sure with his guidance and help, we can go a far better level to actually achieve the aims and objectives what the society has decided. एक छोटासा लहानसा आणि उपक्रम आम्ही आता सुरू करता, which is on 31st of May, that is in APMC building. Okay, that is also we are trying to work upon. Okay. हय, थंय आमी कितें केलां की सगळे फार्मर जितले गोंय आसा तांचो एक आमी मेळावो हें केला, ऑर्गनायज केला. दॅट इज नोन एज द शेतकरी बाजार म्हणून आमी एक मेळावो हें केला, ऑर्गनायज केला. आनी तो बाजार आसा where all the farmers from across Goa will come at APMC building market yard Betorda, जी नवी बिल्डिंग जाल्या मार्केट यार्डाची. थंय तांणी एक आमकां जागो दिवपाचो ठरयला आनी त्या जाग्यार आमी ऑन दीस संडे दॅट इज 31st of May थंय आमी ते बाजार भरयतले, वेर वी वील ब्रँड एंड वी वील लेट पीपल नो दॅट थंय एक आमचो बाजार भरयता, शेतकरी बाजार, वेर पीपल शूड कम एंड परचेज द प्रोड्यूस. ओके. आतां प्रत्येक वेळार पुरोहिताचे फेस्त किंवा बाजार म्हणून ऑल ओवर गोवा प्रत्येक सिटीचे खंय ना खंय जाता, पूण थंय कितें जाता की कस्टमर एकूच फावटी येता, परचेस करता आनी वता. हांगा आमी APMC मार्केटान कितें करपाक पळयता, विथ गोवा शेतकरी आमी कितें करपाक पळयता की हो बाजार कंटिन्यूअस आसपाक जाय, वीच वील बी ओन्ली फॉर द गोवन प्रोड्यूस. ज्याच्या कडेन आमचे कृषी कार्ड आसा गोंयचें आनी तो गोंयकार आसा एज अ फार्मर, ताका खंय आमी प्राधान्य दितले आनी तो मनीस थंय येवन एवरी सॅटर्डे संडे ऑर एनी अदर डे दॅट वी वील डिसायड तो येतलो आनी थंय आपणालो बाजार भरयतलो. ओके. जेणे कारणे कितें जातलें की गोंयचे जे फार्मर्स आसा ताका एक 100% प्लेस मेळटली आनी सेम मॉडल कॅन बी रेप्लिकेटेड अक्रॉस ऑल द सिटीज ऑर ऑल द तालुका. हो उद्देश घेवन आमी हो वर्क सुरू केला. आतां उलोवपाचें आमकां खूब कितें आनी एक्टिविटीज आसा वीच वील बी अपडेटेड टू यू थ्रू different mediums like newspaper, media and Facebook. But this is what I think so is all about Goa Shetkari, and we welcome all other people also to come and join us for this initiative. We will have a membership drive. Anyone is interested, tumche through we want to tell the people that tanka the interest asa then they should come forward and become members of Goa Shetkari, which we will start launching in a couple of days. इतले उलोवन हांव म्हजे 2 शब्द सोंपयता. थँक्यू सो मच. मंगेश खेडेकर. डेजिग्नेशन? We are members of. अजून आमी members आसा. ओके. सो यू हांव सराक रिक्वेस्ट करता की तांणी आमकां आशिर्वाद दिवचो आनी 4 शब्दां सांगचे मार्गदर्शन करचें. Posso não olhar? या Comprei uma hora Yes. आयज एक बरी एक सुरवात आमची जाता. गोवा शेतकरी आयज एक सुरवात केल्ली आसा संघटने मार्फत. आमचे म्हणजे आतांच आमची उपकाराची उलोवप करपी मनोज गांवकार आसा, त्यांनी म्हायती सगळी दिली आमकां सविस्तर. मंगेश खेडेकर, अजित पै, बाकी सगळे मेंबर, प्रेसाचे वाले, प्रिंट मिडिया आनी खास करून आयज हेजी लॉन्च आमी आतांच केल्ली आसा, तेजी सुरवात केल्या. गोवा शेतकरी ह्या संस्थे मार्फत आमी एक सुरवात केल्ली आसा. बरी आमच्या शेतकरी भावा बरोबरच गोंयचे प्रजेक, गोंयचे जनतेक की तांकां स्वस्त रेटीन कमी रेटी भितर भाजी मेळची. 100 रुपया भितर तेमी एक 10 आयटम अशें हें करून केल्ले आसा, जेणे करून प्रत्येकाने त्यांच्या घरा कडेन पुष्टी जावची, म्हणजे तांकां खंयच त्रास जायनासतना हे सगळें जे रुटीन तांकां जे भाजी पालो लागता तो तांकां अवेलेबल गोंयांत जे लोकांक जावचो. हितूंतल्यान सगळें एक बरी सुरवात जाल्ली आसा की हांव सदां म्हणटा की ह्या लॉकडावन पिरियडा भितर जे कोरोना व्हायरस हे येवन चालू आसा ताचे भितर सदींच प्रेस किंवा म्हाका सगळे कडेन उलोवप जाय विचारता की ह्या लॉकडावन पिरियडा भितर आमकां शेतकऱ्यांक किंवा हेजे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनी म्हणजे गोंयांक नुकसाण कितें जाली, हानी कितें जाली आनी गोंयांक प्रॉफीट कितें जालो. आतां गोंयांक जर कोरोना व्हायरसा लागून नुकसाण जाली ही गोंयांकच न्ही तर आख्ख्या गोंयांक जावं देशाक जावं आख्ख्या राज्य म्हणजे वर्ल्डाक सगळे कडेन आसा नुकसाण म्हणजे आसा. पूण हांव मुद्दम जावन आवर्जून सांगता की
की ह्या नुकसानी बरोबर काही प्रमाणात काही फायदेय जाले आणि एज अ एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणून म्हाका एक फायदो दिसता आणि जेणे करून आमच्या डिपार्टमेंटा भितर शेतकी खातें जें आसा आमचें आसा ताचे बरोबरच आमचे शेतकरी भाव आणि गोंयकार सगळे हांकां खंय तरी शेती भितर एक रुची निर्माण जाल्ली आसा आवड निर्माण जाल्ली आसा आयज तांकां आतां जेन्ना आमी ज्या पद्दतीन आमकां पळय जेन्ना लॉकडावन सडनली जाल्ले कारणान आमकां भाजीपालो सुद्दां वेजिटेबल्स आमकां खूब त्रास जाले सुरवातेक पूण काही प्रमाणात मागीर आमी हाडले हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाचे मार्फत सगळे हाडप जाले गांवचे आमचे काही प्रमाणात काही पिकयतात ते मेळ्ळे जालेच पूण परत एक अशी परिस्थिती जाली की आमकां येयले उपरांत लोकांक पावप कशें लॉकडावन असल्या कारणान लोकांनी घरांनी सकयल येवपाक जायना आणि सगळ्या कडेन पावयतले म्हळ्यार आमचे त्या प्रमाणे काय सगळे कडेन ऑलरेडी सगळ्यांचे आसता अशें ना खुबसो त्रासय जालो आतां प्रत्येकान हांव जाल्यार आपल्या भागांनी मॅनेज केली जाल्यार वेगळी म्हणजे म्हाका सुद्दां हांवें वॉलंटियर तयार करून हांवें ती भाजी घरान धाडली कळ्ळें पूण मागीर शेवटी हें घेवन रिस्क घेवन म्हणटा अशें आमच्या म्हणजे खात्या मार्फत जे हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट आसा तेमी सुद्दां भाजी हाडून आमी दिवपाचें आमच्या आवटलेटीन तो प्रयत्न जालो ही भाजी हाडटाना सुद्दां मागीर अशें लोकांक दिसता आमच्या शेतकऱ्या भावाचो दिसत की आमकां गोंयांत आमकां जर खास सगळ्यांची भाजी मोठ्या प्रमाणात आसली जाल्यार एटलीस्ट निदान थोडे दीस तरी आमी जे शेजारच्या राज्यांतले भाजी हाडटा ते आमी थोडे आमी हें करता आसले ह्या लॉकडावन पिरियडा भितर ते आमी स्टॉप करता आसलेले करपा जाय अशें लोकांक दिसपाक लागलें कित्याक दोनी राज्यांनी दोनी सायडीन पळयत जाल्यार वातावरण बरें ना आनी तरी देखून ना इलाजान सुद्दां आमकां आमचे कडेन तितली भाजी ना म्हणटकीर आमकां ती घेवचीच पडली आनी ती काळाची गरज घेवची पडटा आतां हेजे फुडें सुद्दां म्हणटो गोंयांत आमी प्राधान्य दिल्लें आसाच पूण तें एकाकी सगळें जातलें अशें ना आमकां भाजी शेजारच्या राज्यांत रावपाकूच जाय पूण तातूंत भितरच ही कल्पना जी आसा ह्या आयज गोवा शेतकरी हे सगळे जेणे आतां सांगोड जाल्ले आसा की एकठांय जावन तेंची कल्पना जाली लक्षांत आयलें की ह्या भितर आमी खंय तरी आमच्या गोंयकारांक एक ताचो कंट्रिब्युशन सहकार्य करचें आनी तेजे बरोबर शेतकऱ्यांक अवेरनस करचें दोनी गजाली तुमी लक्षांत घेतल्यो शेतकऱ्यांक मोटिवेट करप शेतकऱ्यांचे ऑर्डर जाणून घेवप शेतकऱ्यांक कांय साधन सुविधा उपलब्ध करून दिवप आनी त्याच बरोबर आमच्या गोंयची जनतेक जे आसा त्या भाजीच्या रुपांनी ताका सवलत दिवप म्हणजे फॅसिलिटी दिवप हे अशें बरे उद्देशान हें सुरवात केल्ली आसा हांव आतांच आमच्या मनोज बाबा कडेन उलयी की तुमी हें करता आसतना फुडें आतां तुमी घेता आसतना कशें घेताली भाजी जाल्यार तुमी जेन्ना हे 10 आयटम आसात ते ऑलमोस्ट आमच्या हांगा मेळटा सगळें आनी काही कांदो बटाटो सुद्दां ते सगळें मेळटा जाल्यार हांवें ताका डिस्कस केल्लें आसा आनी मुद्दम हांव सांगतलो बी की तुमी प्राधान्य दिवपाक जाय आमच्या ग्रामीण भागांनी जे आमची भाजी पिकयतात लोक जे अजूनय काही जी सिजनल भाजी आसता ती भाजी पिकयतात ती भाजी तुमी घेवपाक चड प्राधान्य दिवपाक जाय जे आमची गोंयकार जे गोंयचे शेतकरी भाव करतात ती भाजी आनी तितली काय सगळ्यांक पावची ना हें हांवूय जाणा पूण तुमी जेन्ना दुसरी भाजी जेन्ना भायल्यान हाडची पडटा ती तुमी डायरेक्ट हाडपाक सोडून जे आमच्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान ऑलरेडी भाजी हाडटा ती सुद्दां तुमी जर ती घेयी जाल्यार सुद्दां एक बरी थंयच्यान तुमकां परत तुमकां आनी वचून खंय हाडपाची गरज पडची ना की जी भाजी आमची गोंयांत पयलीं पिकता ताका पयलीं प्रिफर दिलो आनी सगळी भाजी काय गोंयांत हाडची ना तितली क्वॉन्टिटी हाडची ना ती गजाल वेगळी पूण जेन्ना तुमकां आनी भाजी लागता ती आमची हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यान जेन्ना गाडी डेरी आमची येता ती जर तुमी घेयत जाल्यार ही फॅसिलिटी जर तुमी दित जाल्यार आनीकूय बरें पडटलें कित्याक आमची कशें आसता आमची भाजी आसता ती आमी 1260 आमचे आउटलेट आसा त्या आउटलेटीन आमी हाडून भाजी दवरतात थंयच्यान लोक येवन वयतात ती तुमी भाजी हांव असो अशें म्हणटा की आउटलेट तेजे वयल्यान व्हरा अशें म्हणटा तुमकां तुमचो लागता तो कोणा जर तुमी होलसेल जाल्यार येता आसतना पयल्या पयलीं जर आमी हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाक आसा जर घेतली जी लागता ती जाल्यार तुमच्यानी तुमच्या ह्या प्रमाणे तुमच्यानी ती दिवपाक मेळटा म्हणटकीच हें एक बरी तुमची सुरवात आसा पूण हांवें तुमी जेन्ना सुरवातेकूच आमच्या घरा कडेन जेन्ना येयले हांवें तांकां मुद्दम तुमकां हांव फ्री केल्लें कित्याक हें म्हळ्यार तुमी करता गजाल आहा ती बरी आसा कित्याक जे आमकां ज्या वस्तूंतल्यान शेतकऱ्याक बेनिफीट मेळटा ज्या वस्तूंतल्यान शेतकऱ्या बरोबरच गोंयचे जनतेक जेन्ना घरा कडेन तांची भाजी अवेलेबल जाता आनी अशी तुमचो विचार हो बरो विचार आसा जेणे करून गोंयचे जनतेक असलो त्रास जावचो न्ही म्हणून आनी ताका लागून हे गजाली खातीर तुमकां एक बरी सांगता तुमी जेन्ना आतां हें म्हणल्यार की आतां शेतकरी बाजार तुमी करता शेतकरी बाजार सुद्दां खूब करून बरी गजाल तितूंतल्यान तुमी थंय शेतकऱ्यांक सगळ्या एकठांय हाडून म्हणटा अशें जेजो अवेरनस करतले शेतकऱ्यांच्यो बाकीच्यो काही समस्या आसात
त्यो जाणून घेवंक हें मेळटलें. आयज तुमकां एक सांगन दिसता की बरी शेतकी फळाचें बरें काम म्हणजे बरें शेतकऱ्यांनी फुडें सरले आसात आनी आमी अशा तयारी दवरली आसा की जी पीक जे आमचे आतां घेता पावसाची पीक जेन्ना घेता ही पीक जाली उपरांत दुसरी निदान पीक शेतकऱ्या प्रत्येकान घेवपाक जाय जेणे करून दुसरी पीक जर घेयत जाल्यार आयज तांकां त्या त्या जमनींत त्या त्या भागांनी कसली पीक घेवंक शकता ताचो जो विचार हो आतांच जावपाक जाय तो सॉयल टेस्टींग आतांच जावपाक जाय त्या प्रमाणे आमी ऑलरेडी काम केल्लें आसा. हे आमी हालींच काही अशी जॉयंट मिटींग घेतली आतां सुद्दां म्हाका एक मिटींग आयली उपरांत आमचे सेक्रेटरी एग्रीकल्चर डायरेक्टर बाकी सगळ्यांचे कडेन की हेच फुडें व्हरता आसतना व्हरपाक की आमी आयज आमचे कडेन WRDचें उदक मेळटा. WRDचे इरिगेशन बंधारे आसात. ते इरिगेशनाच्या बंधाराचें उदक जेन्ना आमी तें उदक सांठोवन आमकां आमच्या पावस जाले उपरांत आमच्या भाजी रोवपाक वेगळी भाजी किंवा वेगवेगळे कडधान्य कितें जें गोंयांत पिकता तें पिकोवपा खातीर आमकां कशें आमी इरिगेशनाक सपोर्ट करून घेवन आमी आमकां शेतकऱ्यांक दुसरी पीक काडपाक कशें प्रोत्साहन दितले हेजेर आमी खुबसो आमचो हें चालू आसा. आमी एक हें केल्लें आसा की इरिगेशन डिपार्टमेंट आनी आमचे शेतकी खातें दोगांचे आमी एक जोड पावलां म्हणटा अशें त्या भागाचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट झेडिओ कन्सर्न झेडिओ जावं ते WRDचे AE JE हेंकां एकठांय रावन आमी ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा डायरेक्टर सांगून दिल्लें आसा की तुमी वचून त्या भागांनी जे बंधाराचे आसा त्या बंधाराचें उदक आमी त्या भागांनी दितले जाल्यार त्या शेतकऱ्यांक आमी थंय ग्रूप करून शेतकऱ्यांक एक पंप लावन सुद्दां आमी उदक दिवपाक शकता तांकां. थंय त्या भागांनी कसली पीक येवंक शकता कसली भाजी येवपाक शकता कित्याक सगळे जमनीचेर सगळी भाजी येता अशी ना त्या त्या जमनीर जी आतां भाजी गोंयांत जी पिकता ती भाजी त्या त्या भागांनी कसली जातली ही पयली सॉयल टेस्टींग जावची ह्या कामाक आमी सुरवात केल्ली आसा. म्हणजे खंय तरी प्रत्येकानी दुसरी पीक घेवपाक जाय. एक पीक जाले उपरांत जे आतां भाताचें पीक चडशे लोक घेतात पावसाळी ते जाले उपरांत त्या जमनीचेर मागीर दुसरी पीक घेवपाक जाय आनी ती पीक कसली घेतली हेका आमी प्रेजर दिल्लें आसा. म्हणजे फुडाराक आमचे गोंया भितर भाजी उत्पादन करपी आमचे शेतकरी भाव जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात वाड जावपाची आसा. आमचे आतां सद्या 1,40,000 हेक्टर जमीन आमची लागवडी जाली आसा आनी खाजन लँड कांय प्रमाणात सोडीत जाल्यार 14,000 हेक्टर जमीन आमच्या अजुनूय लागवडी खाली बसलेली पडन कळ्ळें. जमीन ती रोवपाक जाता पूण वयर आसा लोकांनी सोडलेली. ह्या जमनीचेर ह्या वर्साक मोठ्या प्रमाणात लोक शेतकरी फुडें सरले आसा. आयज आमकां हांव विकांतले एक व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाचेर आमकां सगळे भेटे करून उलयता रिपोर्ट घेता आनी थंय म्हाका कळून चुकलें आसा की प्रत्येक भागात प्रत्येक तालुक्यांनी आयज जे शेतकरी पयलींचे आशिल्ले तेमी बी बियाणे जे आसात ते चड प्रमाणात घेवन गेलात जावं ते पेडे आसूं किंवा बाकी इतर भाजीचे आसूं. हे जे शेतकरी आशिल्ले ते ज्या वर्सा 140,000 हेक्टर म्हणटा पळय ते आनी ताचे भायर जे जेणी कोणाक शेती कडेन केली ना शेती जे शेती कडेन नसलेले पडत जमनी आशिल्ल्यो ते लोक सुद्दां आतां येवन झेडिओ ऑफिसांत येवपाक लागले मेळपाक लागले आसात आनी ते आमी ह्या वाटेन रोवपाक शकता. म्हणजे कितें रोयल्यार बरें कसली भाजी रोयल्यार बरें कितें केलें बरें अशे पद्दतीन आज एक अवेरनेस तयार जाल्लें आसा. आनी म्हणून म्हणटा हांव ह्या कोरोना व्हायरसा लागून लुकसाण तर आख्ख्या वर्ल्डाक जालें आख्ख्या जगाक जालें पूण काही प्रॉफीट जालो म्हणटलो जाल्यार हांव शेतकरी आयज खंय तरी जागृत जाल्ले आसा. शेतकरी खातें शेतकी खातें आनी जे शेतकरी हेतून भितर आमी एक संवाद सादपाक म्हणटा अशें आनी कसलोच गॅप उरचो ना म्हणून आमी वॉट्सॲप ग्रूप सुद्दां तयार केल्लो आसा जेणे करून कसलेय अडचण जे आसात जाल्यार शेतकऱ्यां कडेन ते आमी म्हायती घेवंक शकतात तेंचे अडचण जाणून घेवंक शकतात तेंचे तेमी कसलेय गजाली कडेन आपले कमेंट दिवपाक शकतात कसले अडचण शेअर करूंक शकतात अशे पद्दतीन आमी केल्ले आसा. हे सगळे खातीर हांव सांगता की तुमी ह्याच हेजो एक भाग करून तुमचें काम फुडें आसतलें. तुमी जेन्ना तुमचो लिंक जेन्ना भाजी तुमी कडेन आसात बाकीचे कडेन 10 आयटमा कडेन आसात किंवा खास करून जेन्ना भाजी किंवा कडधान्य हे दिवपाचो तुमचो प्रयत्न आसा आनी शेतकऱ्यांक मोटिवेट करपाचो तुमचो हेतू आसा म्हणजे हे डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट म्हणटा अशें सगळ्यांक आमकां एकमेकांक जोड पावलां हें काम करपाक जाय जेणे करून आमी शेतकऱ्यांक एक उसली पावंड्याचेर व्हरतले. गोंयाक एक कृशी प्रधान राज्य करपा खातीर आमी एक हें व्हरतले आनी हेजे खातीर आयज तुमी सुरवात केल्ली आसा. एक बरी कल्पना आनी बरो तुमचो जो विचार तुमी एकठांय म्हाका दिसता लॉकडावनाच्या टायमार तुमी एकठांय जाले आसता त्या निमित्यान तुमी एक तुमचे
तुमच्या विचारांतल्यान एक बरी म्हणजे तुमच्या एक बरी कल्पना आयली जेणे करून आयज गोंयचे जनतेक ताजो फायदो जातलो आनी खास करून शेतकरी भावांक ताजो फायदो जातलो जेणे करून तुमच्या माध्यमांतल्यान ते समस्या तुमी आयकून घेतले तुमची तुमी सुटी करतले आमचे कडेन तुमी हाडूं शकता हाडटले आनी जेणे करून सगळ्यांचो हे म्हणून आमच्या शेतकऱ्यांक ताजो फायदो जातलो आनी त्या बरोबर गोंयचे जनतेक फायदो जातलो तेन्ना हे तुमी एक बरी सुरवात केल्ली आसा तुमकां हांव हाजे बद्दल शुभेच्छा दिता आनी आमच्या खात्याचे शेतकी मंत्री ह्या नात्यान तुमकां कसली अडचणी केन्ना आसत किंवा आमचे सहकार्य केन्ना जाय आसत जाल्यार आमचे स्वता हांव म्हणजे ऑफीस जावन तुमकां सदीस हे बरे कामाक तुमचे फूल सपोर्ट आसतलो बरें कार्य जे कोण करता ताका सदीस प्रोत्साहन दिवपाकच जाय आनी तुमी आयज बरी सुरवात केल्ली आसा तुमकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता आनी तुमी जे इनिशिएटीव घेवपा खातीर ज्या मनशान तुमी फुडाकार घेतला तुमकां आनीक व्हड शाबासकी दिता तर तुमी हे कार्यक्रम सुद्दां आयोजीत करता आसतना मुद्दम पळयता सुरवाती पासून एक 2-3 फावटी घराकडे येयली मुद्दम जावन एक कळकळ तेन्ना खुबशे पळयता आमी कितें करपा जाय म्हूण करप वेगळें आनी करता तें इल्सर करपा जाय मन लावन करपा जाय हे वेगवेगळे आसता हे आमी अनेक वर्सां तुमी पळयलें आसा आनी तुमी सुरवात करता आसतना तुमचें एक बरी मन लावन तुमी केल्लें आसा जेणे करून हाजेर कशें जावचें कितें जावचें डिस्कशन करपा खातीर तुमी येयले आनी हो सुंदर असो तुमी आज लॉन्च केल्लें आसा हो कार्यक्रम घडोवन हाडल्या बद्दल तुमकां शाबासकी दिता आनी तुमकां यश जमीन आमची आतां लागवडी खाला आसा ती 1,40,000 हेक्टर आता तुम्ही 1000 हेक्टर हां पडीक आसा ती पडीक म्हळ्यार जे कसपा शकता असली पडीक आसा ती पडीक आसा ती 14,000 हेक्टर 14,000 हेक्टरांतली ह्या वर्साक मॅक्झिमम आतां एक्झॅक्ट कितली जातली ती आतां मागीर पिकी उपरांत कळटली चडांत चड लोक इंट्रस्टेड आसा आतां पीक काडपाक ती गोवा शेतकारी आहा ती न्हू बरेचशे जी जमीन आसा पळय शेती जमीन ताची रुपांतर केलें वता आतां आमची ताळगांव एग्जांपल घेतल्यार ताळगांवां मोठ्या प्रमाणांत शेती जाता पूण आतां ती शेतीक घर येवपा लागला आतां पंचायत आपली बिल्डींग शेती बंदता हाजेर कितें कितें म्हणटा पळय हाजेर मोहन बाब हेजेर खूब हे आसा हे आतांचो हें न्ही ताका लागून तर हे आस्ते आस्ते करून शेती वेवसाय कडच्यान लोक आनी खंय गेला आयज 80-85च्या दरम्यान जर आमी पळयत जाल्यार जी जमीन आतां पडन आसला ती जमीन सुद्दां तेन्ना लोक रोयी कितें जावं तरी कितें तरी हें लोक करी मागीर कांय काळांतरान ही जमीन म्हणजे कमी काही रुपांतर जालें वेगळे भाशेन लोक वेगळे फिल्डाक गेले कोण कन्वर्शन करता कोण आनी कितें करता आनी खंय तरी शेती वेवसाय कमी जाल्लो आसा पूण आयज जेन्ना हांवें गेले 10 म्हयने पयलीं जेन्ना हांवें ह्या खात्याचो ताबो घेतलो तेन्ना साकून हांवें एक असो निश्चय केल्लो आसा आनी तेन्ना साकून सुरवाती पासूनच हांवें म्हज्या डिपार्टमेंटाक टायम टू टायम मिटींग घेवन इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की खऱ्या अर्थान गोंय हें कृशी प्रधान राज्य पयलीं आशिल्लें एक टायमार आनी तें कृशी प्रधान परत जावंक जाय आयज गोंयची आमकां गोंयची आयडेंटिटी वेगळीच जाल्ली आसा एक्चुअली तशें ना तें आयज आमी गोंया कडेन पळोवपाचो दृश्टीकोन लोकांचो वेगळो आसा लोक भायर सावन पळयता जेन्ना आख्ख्या भारताचे नकाशे जावं किंवा आख्ख्या वर्ल्डाचे आमी गोंय पळयता आसतना असो वेगळो अशें पळयतात गोंय दाखयता आसतना आमकां कांय कोस्टल बेल्ट दाखोवप जाता कांय बिची दाखोवप जाता बिचीचे कांय पर्यटक फॉरेनर आयिल्ले दाखयतात आनी हें गोंय म्हणून दाखयतात पूण हे गोंयचो एक भाग आसा ना न्हू पूण हें गोंय आसा तें 10 ते 15% आसा बाकीचें गोंय जें आसा तें हिरवळ आसा ज्या जाग्यार एग्रीकल्चर आसा फॉरेस्ट आसा हे 80 to 90% हे आसा पूण हें हांगा फोकस जालें ना आनी हांगा खंय तरी लोकांनी शेती कडेन खंय तरी पाट फिरयली काही प्रमाणात आयज परत एक फावटी शेती वेवसाय कडेन लोक वळपाक लागले आसा आयज ताका लागूनच आमी गेल्ले बजेटाक सुद्दां सीएमान अनावन्स केल्लें आसा ऑर्गेनीक एग्रीकल्चर युनिवर्सिटी आमच्या गोंयांत जावची ही भारताक पयलींच जाता अशी ही सुद्दां आमच्या गोंयांत आमी हें केल्लें आसा जावपाक ऑलरेडी अनावन्स केल्लें आसा तेन्ना परत एक फावटी शेती कडेन लोक वळोन एक शेती प्रधान राज्य जावचें आनी ह्या माध्यमांतल्यान आमचें काम चालू आसा जे पयलीं कितें जालां तें आमी कोणाची नाणी धोणी काडीत रावप न्ही पयलीं कितें जालें तें जालें हेजें निदान हेजे फुडें तरी शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवन तेंच्यो अडचणी जाणून घेवन त्या शेती कडेन कित्याक कुशीन गेले त्या शेती वेवसायाक आसा सायडीन कित्याक गेले हें हांवें जाणून घेवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी तांकां मोटिवेट करून अवेरनेस तयार करून परत शेती कडेन वळपा खातीर आमी तांकां प्रोत्साहन दिता ते गोवा शेतकारी म्हणटा पळय ते कितले ब्रांचीस आसा आनी इच अंडर गव्हर्मेंट ओ कितें एक्झॅक्टली ना सर हाचे ब्रांचीस बी आजून करूना आमी आतां इट इज जस्ट अ न्यू ग्रूप कम टुगेदर
फुडें फॉर्म्युलेट करून मागीर रजिस्ट्रेशन कितले एग्रीकल्चरिस्ट येयले वा फार्मर्स कितले येयले हितून कम टू ग्रुपान येयले 13 मेंबर्स आनी दिस इज हाव फ्रॉम ऑल ओवर गोवा ऑल ओवर गोवा रायट फ्रॉम पेडणे टू काणकोण. तुमी 100 रुपया 100 रुपया 10 भाजयो दिता म्हणटा बेनिफीट आसा हाव इट इज लायक दॅट हो गव्हर्मेंटाचें कितें हेल्प आहा हितून हातून 100 रुपया जो चार्ज केला शेतकऱ्यांक तातूंत प्रॉफीट करपाचो उद्देश नाशिल्लो इट इज एक्चुअली टू ब्रिंग ऑल द फार्मर्स टुगेदर हो विशय आशिल्लो आनी एपीएमसी हॅज हेल्प अस इन दॅट तांणे कांय चार्जीस अशें हें करूं ना आनी त्या शेतकऱ्यांक सगळें एकठांय हाडून हो प्रोसेस कंटिन्यू चालू उरचो हाजे खातीर तांकां एक मिनिमम मेंटेनन्स फी म्हणून 100 रुपया घेता आनी हो विशय एकठांय करता. पूण ही भाजी लोकलूच आसतली भायली हाडटा पळय ती भायर कांयच ना. कृषी कार्ड होल्डर फार्मर हूज हॅविंग अ कृषी कार्ड आनी डुईंग हातूंत कशें आसा कांदे बटाट सद्या आमकां डिपेंड रावचेच पडटा सो थोडे दीस आमी ते प्रिपेर करतले बाकीचे सगळे आतां आमी पळयलें तांबडी भाजी सुद्दां इन्क्लूड केल्या पूण ग्रॅज्युअली जशी जशी प्रोड्यूस आमकां मेळटा आमी शेतकऱ्याक असो मोटिवेट करतले ताका इन्स्पायर करतले आनी हळू तांचे कडेन भाजी घेतले. सर तुमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे कितें प्रयत्न आसतले हिंगकडच्यान भाजी घेवन वो ती हितून मॅक्सिमम होपोवपाचे बा नाही, आता आम्ही तेमी सुरवात आतांच केल्ली आसा म्हणून म्हणजे आमी आतांच लॉन्च केल्ली आसा फुडें आमकां अनेक ह्या विशयाचेर फुडें बसपा पडटलें म्हळ्यार तांकां एक हेजे एग्रीकल्चर मिनिस्टर तांकां पयलीं ह्याच सांगलां तेंची कल्पना ती आसा की जे गोंयची भाजी जी आसा गोंया भितर जे भाजी उत्पादन करपी लोक आसा तेंची भाजी ते पयलीं घेतले पूण तांकां आतां इतलो जो मोठो रिक्वायरमेंट आसा जाल्यार सगळीच भाजी ताबडतोब मेळटली अशी ना भाजी कडेन लोक आतां वळपा लागला पूण तांकां अशें म्हणलें आसा की सद्या भाजी जेन्ना जावं ते टमाट बटाट जावं किंवा अशें कांय भायसां हाडूं पडटलें तें तुमी सद्या आतां हाडली जाल्यार सुद्दां ती डायरेक्ट न हाडटा तुमी आमच्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट हाडटा थंयच्यान तुमी घेवं शकता पूण बाकीची भाजी जी आसा ती मॅक्झिमम भाजी जी गोंयांत पिकता गोंयची शेतकरी पिकयता ती तुमी घेवची जेणे करून कितें जाता हें केल्ले कारणान हें आनीक बऱ्या पडटलें की ग्रामीण भागांनी आमचे भाजी करपी आहा जे लोक तेंची पिकावळ आसता ती मागीर थंयच मार्केटाक पयस पडटा म्हणून येवन रस्त्यार बसता थंयच गांवांतल्यान येवप आनी भायर रस्त्यार बसप तुमी पयलें आसता काणकोण वयता आसता त्या भागांनी केप्यां काणकोण बसता ह्या वाटेन सालसेटी बसता त्या लोकांक थंय येवपा पडचें ना त्या भाजी गांवांनी वचून जर ह्या संस्थेन जर घेतली जाल्यार ती ते घेवन त्या लोकांच्या घरांत पावपाक शकता न्ही. आयज 13 जावन एकठांय जाला म्हणटा अशें तुमकां दिसना की हे ग्रुपांनी एकठांय जावन अशी प्रमोट करचें जावं जाय कित्याक प्रत्येक तालुक्यान ते वाडयतलेच जेन्ना ते हें आसा तेंची गोंयांत पळयना वांगी म्हणल्यार भेंडे म्हणल्यार बिरबीर मागीर अळसांदे कणगां मसनाच्यो सारको हांगा खूब वाव आसा वाडोवपा तुमकां खबर आसा तुमकां आमचे स्पेशल कार्ड आसा हाजेर तुमी भर दिवपाक जाय आनी इवन आतां निरफणस आसा ताजेर जर वाडयल्यार लोकांक झाडां बी हें केलें आसता इतलो मागणी आसा बॉम्बेच्यान मनीस तो गोंयांत तो निरफणस सोदता सांगपाचें म्हणजे आनी ताचो रेट सुद्दां आतां खूब वाडला ताचें प्रोडक्शन वाडलें लोकांक सवाय मेळटलो आनी फायदो जातलो सो ह्या गोश्टीचेर तुमी मातसो भर दिवपाक जाय. तातूंत आमी म्हणल्या भशेन आमी वी हॅव टू एड्युकेट पीपल आमची गोवन भाजी कितें आसा फळां फुलां कितें आसा ही एड्युकेशन लोकां कडेन पावपाक जाय. आतां कंज्युमर आसा इवन जी चारां बोरां येतात हें येता तें लोकांक खावपाक मेळपाक जाय तें मेळना आनी दॅट इज वॉट वी आर लुकींग फॉर आनी हें 100% थ्रू ह्या माध्यमांतल्यान आमी प्रमोट करतले 100%. सद्या ही लॉन्च ऑफर फक्त आमी फोंडा पुरतीच दवरल्या फोंडा तालुका इनिशियली आनी एकदा फोंडा सेट जालो की हळू ग्रॅज्युअली वील गो इन अदर तालुकास. ओके. आग्रीच करतलो.